subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. I know him from childhood. Guriyapana Danta Gaur Kotam, he is Shazra Rautato. Maji Rata, I pass to Charpans or Sandali Yagaran Rautal. Borburgo, humble boy. This young Adra Papazo, football player, I'm your clubato. Nick Tingson, my irrito, this rich hand, the Gidoni clubaco helto. Anik to up the portapasot, by yellow, don't tin or Sandalis to Maka. आनीक तिंगा ही तेका ही असली गोडणी गोडली म्हूण आमकां खरें दूख जालें जायतें दूख जालें तेजे आवयक दूख जालें तें जालें आमी सगळें दुखोवलें तेजे पासून आनीक आमी तिंगा यू एस सावन आमकां जायत जाणांक फोन येवपाक लागले आनी तेंगे तेगे फ्रेंड्स आहा आनी स्पेशली द टिशा म्हूण एकलें चोड तिंगाचें ती वस्तुरी जायत हॅल्प केलो जातलो आनी घडये गोवमेंटान आनी एन आर आय तेणी हॅल्प करून जाता तितले बेगीन ही बॉडी पावली आमी डेली हिंगा येवन आमी मागणी करताली आनी ताका तेजी बॉडी आमकां चोवपाक मेळपाक मेळ्ळ्या पुरो आनी विदीन 10-15 डेज आनी पावली म्हूण आमी बरेंच उपकारी ऑथॉरिटीसांचे.